संघटन जे त्या प्रसंगात तुझ्या पायाकडे म्हणटा पावसाक लागून येयले म्हणटा जे पावसाक लागून येवन म्हणटा या तुका प्रसंगात तुका आमी उलो करता म्हणटा जो भेटेक ना जो म्हणटा या त्या तुमा त्या आमकां आमकां त्याच ना जो म्हणटा या माझ्या फुलाचो आमी जी सेवा केल्या ती बरी पावना त्याच आमकां जे काय प्रसंगात म्हणटा शेतकरी संघटन येवन तुझ्या जे पावसा बद्दल म्हणटा या जो भेटेक ना या फुलाचो हात त्याच आमकां या त्या तुमा त्या आमकां पॉयंट त्या पिढ्याची सेवा केल्या ती बरी पावना बऱ्याच शब्दाचा तो आठव करून जे अनुभव करा जे 24 वर म्हणटा जे पावसाची म्हणटा जे आत्मा जी सुरुवात झाली असं तुझा चमत्कार करून दिवून जाय त्यांना जे चुनाव म्हणटा त्या स्थानचे प्रमुख पंचायतीचे देवता त्याच गोंयांचे म्हणटा प्रमुख सगळे देव देवता त्याच त्या गोंयांचे सगळे म्हणटा प्रमुख म्हणटा ज्या स्थायिक म्हणटा राष्ट्रीय सगळ्यांचो खरी कृपा आसून जे म्हणटा जे आसना जे कितें चुकला म्हाका माफ करून बरे चुनाव म्हणटा जे आसा जे पावसाची म्हणटा जे आसना जी सुरुवात करून घेवंक जाय तेन्ना ते म्हणटा जे आसा जे कितें घटनाचे कितें आसा जावं कितें बंधनां आसा कितें आसा सगळ्यांना बी प्रार्थना करून बरे जे पावसा म्हणटा जे आसना जी सुरुवात केल्या अशें तुजी नांव लेखी करून दिवंक जाय बरे म्हणटा जे आसना जो कितें तरी चमत्कार घडोवन हाडून कितें तरी चमत्कार करून दिवन जे काय प्रसंगात ज्या पांया कडेन जे पावसाक लागून आमकां हांगा सांगून घेता म्हणटा बऱ्या शब्दाचो तो आठव करून बरे तुजे कृपा आसून जो हांगा सांगल्या गोंयांत कितें चुकता बिकता तें माफ करून त्याच स्थानचे ग्रामदेवत धारगळे स्थानची शांतादुर्गा त्याच स्थानचे प्रमुख पंचायत देवता सगळ्यांना बरे पुराजी करून बरे जे पावसाचे म्हणटा भगवान रमण म्हणटा बरे आयचे करून घेऊन म्हणटा त्यांना जर म्हणटा कितें चुकला बिकला माफ करून जे काम जालें की येता शिकते परत तुझ्या उपास करता म्हणटा बऱ्या शब्दाचो तो आठव करून बरे त्यांना बरे त्या पावसाचे म्हणटा सुरुवात करून घेतले आणि तुझी नाव देखील करून दिवंक जाय हांगा सांगण्याक वाटत कितें चुकला बिकला तें माफ करून बऱ्या शब्दाचो आठव कर कल्याण कर निश्चान कर बोला महाराज की जय बोला कांकेश्वर महाराज की जय बोला खापरेश्वर महाराज की जय माझे नाव कायतण डिसुजा हांव एक शेतकरी हांगा बोडगेश्वर तोंडा फुडें देवाच्या तोंडा फुडें म्हजें शेत आहा आनी आमी आतां कितलीं वर्सां जालीं शेत करता आनी देवाक हांव पांयां पडोन आयज आमी मागांक येयल्या की आमचें शेत इतले आमी त्रास काडटात रात आनी दीस शेतां पूण आमकां आयज पावसाचो थेंब ना पूण देवान आमची आयज मागणी आयकची आनी आमकां शेतान आमी बी हाडून दवरलां सारें सगळें हाडलां आनी जरी तर पावस ना जाल्यार फुडें आमी कितें खातले आमचे कडेन कांय ना न्ही आमी फक्त शेताचेर आहात आनी आतां हो शेत आतां हो पावस आतां कित्या खातीर ना आनी कितें देवाक आमचें चुकलां तें म्हाका कांय सांगूंक हांव शकना पूण देवान आमची मागणी आयकून शेतकारांची कित्याक आमी इतले तळतळटात शेताक लागून ती मागणी आयकून आमकां देवान आमचे उपकार करून आमकां आमचो चमत्कार करून आमकां पावस घालचो म्हणून म्हाजी मागणी आहा आनी हो पावस कित्या खातीर येयना तोय आमकां खबर ना ही झाडां बेडां खातीर कापून सगळी वाट लायल्या म्हणूनय येयना जाल्यार हांव नको पूण देवान तें कितें तरी आयचें आयज काल म्हणटात सगळी ग्रिनरी करा पूण ही बिल्डिंगेचे सगळे बिल्डिंग जाल्ल्यो आहा आनी ग्रिनरी खंयच्यो वयतल्यो आमी शेतां तर करिना शेतां म्हणटा पुरया आनी हांगा बिल्डिंगो बांदया आनी त्यो ह्यो तर बिल्डिंगो जाल्या जाल्यार आमी हांगा ग्रिनरी खंयची आसतली आनी पावस खंयचो येतलो तेन्ना हांव देवा लागीं इतलेंच मागता आमचे मागणे आयकून घेवचे आनी पावस घालचो म्हणून बोडगेश्वर महाराज की जय आज कायतान बाबान सांगलें तुमकां की आमी आज खूब दीस जाले आतां म्हाका दिसता मिर्ग जावन 15 दीस जाले 6 तारखेक मिर्ग घातले आमचे आनी आज जवळ जवळ 20 तारीख जाली आनी 15 दीस जाले की आमी पावसाची वाट पळयतात शेतां तर नांगरून दवरल्यात पूण पावस ना ती रोवपाक जाय पूण अशें शेत अशें आशेलां पावसाक की शेतकार आनी हो बळी राजा जो पळय आसा तो सामको चिंतेत पडला की कितें जातलें काय म्हूण फुडें अशेंच प्रसंग एक 2-3 वर्सां पयलीं येयल्लो हांगा आनी तेन्ना आमी शेतकरी सगळे एकठांय जावन देवा कडेन मागणें केल्लें सांगणें केल्लें आनी देवान आमकां म्हाका दिसता दुसऱ्याच दिसा कित्याक म्हणल्यार घोग्यांनी पावस हांगा पडलो असो चमत्कार बोडगेश्वराचो असो देव धांवपी पावपी उल्याक उबो रावपी असो बोडगेश्वर देव ताज्या दावे वटेन आसा काणकेश्वर आनी उजव्यान आसा खापरेश्वर त्या तिगाय देवांनी एकठांय येवन आमच्या शेतकारांचेर आमच्या बळीराजाचेर कितें तरी कृपा करची अशें म्हाका दिसता कित्याक उदक ना जाल्यार कांयच ना उदक ना जाल्यार जिवन ना आज फक्त मनीसच न्ही पूण जनावरां जावं सुकणीं जावं जें जें कितें आसा पळय उदकाक लागून आसा आनी समज म्हूण तूं अशी बळीराजान अशी दडी मारली समज पावस आयलो ना जाल्यार कितें जातलें फुडें आज उदकाक खरोखरच आज
गोंयांत अभाव आसा. सरकारूय म्हणटा की उदक ना म्हणून. आतां तें उदक खंय गेलें आनी खंयच्यान डायवर्ट केलें. सरकार हो इतलो निर्दल जाला की आतां जवळ जवळ 15 दीस जाले. अरे बाबा, जेन्ना असो पावस पडना कितें तर तुमी हवन सरकाराच्या तर्फे कितें मागणें सांगणें करपाक जाय आशिल्लें. हाजे पयलीं तुमी कितले कसलो फेस्टिवल करतात, हे आरती करतात, समुद्र आरती करतात आनी खंयचो योग करतात आनी हें करतात तें करतात, आनी आमच्या शेतकारांक जेन्ना पावस जाय पडटा पळय तेन्ना तुमकां कळना. जर म्हाका आख्ख्या गोंयच्या लोकांक सांगचें पडटा की बाबा नो, तुमी आतां देवा कडेन मागात पावसाक लागून, आनी जाता तितले बेगीन म्हाका दिसता की देवान आमची सांगणी आसा, आमची मागणी आसा तें आयकुचें आनी देवान आमची कृपा करून पावस धाडून दिवचो. आनी जाणें करून हे शेतकार जे तानेल्यात, सगळे तानेल्यात, सगळे जे पळय कोण आसात पळय हे धर्तरेचे ते तानेल्यात उदकाक. सगळे पक्षी, जनावरां, झाडां, पेडां सगळीं कितें आसात ती चिंतेत आहात बाबा कितें जातलें काय फुडें. तर आमी देवा कडेन मागतात. आज खरोखरच आमकां मातसो लेट जालो गाराणें घालपाक, पूण म्हाका दिसता योग्य टायमार आमी देवाक सांगलां आनी देव आमकां जरूर पावतलो अशें आस्त हांव बाळगयतां. खबराक केली की वर्सान वर्स असो मे म्हयन्याच्या 15 तारखेक, 18 तारखेक, 20 तारखेक पावस सुरू जाता. पण ह्या वर्सा पावसान अशी जडी कित्याक लागून मारली हे ओपनली जग जाहीर आसा. कित्याक लागून आयज हांव तरी सरकार जो आसा, झाडां आमचे दोंगर कापीत आसा, सगळे कापीत आसा, तेजो रिजल्ट आमकां आयज हांगा दिसता. आयज आमी देव बोडगेश्वरा कडेन मागला, आयज गाराणें घालून मागलेले आहा. सगळे शेतकार भाव आमचे शंकर फौजी हो स्पेशल हो येयल्लो आसा. गोंयच्या लोकांक लागून काम करणारो मनीस देवा कडेन तेणी सुद्दां मागले की, आनी सगळ्यांनी मागले की बेगींतलो बेगीन पावस पडपाचो म्हणून. आमी फाटल्या दिसांनी 8 का 10 दिसां पयलीं आमी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचे अशे होम कुंड पयले दामू नायक बीजेपीचो अध्यक्ष 12 वर्सां कंप्लीट जाली म्हणून कोणाक 12 वर्सां मोदीक कंप्लीट जाली तेजे कारकिर्दीक म्हणून तेणी कितें केलें, हांगा येवन गाराणें घातलें, म्हापशान कोणी तरी घातलें. पूण भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक हांगा फक्त पयसोच जाय, तांकां पावसाची गरज ना. हांव आयज तांकां स्पश्टपणे सांगूंक करता भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक, तुमचे कडेन पयसो जगात आहा तितलो तुमचे कडेन खूब आहा रे. जर पावस जर पडोंक ना, शेतकरी जर तानेला अन्न काडून तुमकां दिवपाक, जर तुमी ते पयशे खातले, पयलीं येवन हांगा एक नतमस्तक करूंक जाय आसलें, हेंच्यांनी करूंक ना. तेज्या बरोबर काल हांवें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांतले मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर, तेज्या वांगडा सुभाष फळदेसायकूय आमी काल पळयलो की ते सांगता कितें खबर आसा आमकां, आमचे कडेन 15 दिसाचे किंवा एका म्हयन्याचे उदकाचे पुरेमीत आसा म्हणून. पूण हांव तांकां सांगूंक करता, तुमचे 7 पिढीचे पयशे तुमी तुमचे फॅमिलीक तयार करून दवरलेले हे मिनिस्टरांनी, आमदारांनी, सगळ्यांनी. पूण पावसाचे पुरमीत हे आमकां 7 पिढीक करून दवरूंक जाय. जो पावस जो देवान दिल्लो हे हेंचे कडेन सांठोवपाक आज इंजिनियराक आमी कोट्यांनी पयसो फारीक करतात. हे इंजिनियर कित्याक लागून बसलेल्या म्हयन्याच्या म्हयन्याक 1.5 लाख 2 लाख पगार घेतात ते. पूण पावस जो पडटा वळसून जे येतात ते पावस आडोवपाक हेंचे कडेन येना. आता जगान फाटल्या दिसांनी तुम्ही पयला आसतले की युद्ध जावपाचे केले, हेंच्यांनी तशेंच सांगले आमकां आमचे कडेन 15 दिसाचे किंवा एका म्हयन्याचे पेट्रोल आसा म्हणून. तेच जर हो पावस जो हेंच्यांनी पुरमीत करून दवरलेलो किंवा पेट्रोल हे 7 पिढींनी हेंच्यांनी आयज अमेरिके सारख्या देशांत 100 वर्सांक पेट्रोल आयज साठवून दवरलेले, अन्नधान्य साठवून दवरलेले अमेरिकेन दवरलेले आसा. आणि हेंचे कडेन 15 दिसाचे उदीक जे आमकां देव जर दिता हेंचे साठोवपाक हेंचे कडेन इंजिनियर हे कसले बसलेले आहा. आमी 1.5 लाख जर पगार जर तांकां दिता जाल्यार तेंचे कडेन बुद्धी आसा. ह्या आमदारा कडेन बुद्धी जर ना जाल्यार तेंचे कडेन तरी बुद्धी आसा मरे. तेंचे कडसून हेंच्यांनी आयज हे उदीक जे म्हत्वाचे जे आसा हेंचे साठोवपाक हे जर ना जाल्यार आमी कितें म्हणपाचें. हांव देवा कडेन बोडगेश्वरा कडेन मागता की आमी खरोखरच शेतकारांक उदीक जाय. शेतकार जो जितो जर आसलो, पावस जर आहलो, शेतकार जर जितो जर उरले जाल्यार आमी अन्नधान्य खातले. आयज शेतकऱ्यांची हो सरकार फकाणां करता. तुमी खबर आसतलें शेतकारांक हेंच्यांनी पिळून मारलेले आसा. हे बळीराजा जो म्हणटा शेतकरी जो आसा न्हू बळीराजा जाल्लो आसा. कित्याक आयज पावस ना. आयज आमी गोंयांत तरी म्हणटा शेतकरी वर्ग कमी आसा. महाराष्ट्रा, कर्नाटका इतर राज्यांनी पावस ना. आमी मागोया हांगासून पावसाक बोडगेश्वर आमकां पावतलो अशी आमकां गॅरंटी 100% आसा. आनी बेगींतल्या बेगीन सरकाराकूय असली बुद्धी दिवपाची की येणारो पावस पडटलो न्हू खंयसर तरी हेंच्यांनी साठोवन दवरपाक, हेंच्यांनी दोंगर कट करपाचो, झाडां कट करपाचे. ह्या सरकाराक बोडगेश्वरान बुद्धी दिवपाची. कित्याक लागून आमी व्हडाचे झाडां पिंपळाच्या झाडां पळोवन आमी हांगा उबे आसा पळयात. हे झाडां सुद्दां सरकार कापतात ते. बोडगेश्वरान हेंकां हे बुद्धी दिवपाची की झाडां पेडां कापूंक दिवंक फावना म्हणून. हे आमदार येवन नेटान हांगा भाशणां दिवन चल्ले. आता कोण तरी येतलो हांगा आनी हवन कुंड करतलो की आमी तुमच्या वांगडा आसा रे म्हणटलो. तांकां अशी बुद्धी दी की बेगीतल्या बेगीन पावस पडपाचो म्हणून.
देव बरें म्हजें नांव शंकर पळजी. आमी आयज देव बोडगेश्वराच्या देवळा कडेन आसा आनी आमच्या सगळ्या गोंयकारांचें मान्य आहा की आमकां जर आयज कोणी राखल्यात जाल्यार आमच्या राखणदारांनी राखल्यात, आमच्या जागेकारांनी राखल्यात. आयज आमचेर एक व्हडलें संकट येयल्लें आसा, पावसाचें संकट. आनी हें पावसाचें संकट आमच्या कर्मांनीच येयल्लें आसा. आयज जो हो शेतकरी आसा, हो म्हाजो कायतान भाव, म्हाजो क्रिस्तांव भाव, जो देव बोडगेश्वराच्या ऑपोजीट तेचें शेत आसा आनी तो वर्सान वर्स तें शेत करता. नशीबवान मनीस हो कितें. सो आयज तेणी हांगासर सांगणें केल्लेलें आहा, संजय बर्डे बरोबर हांगा देवाक सांगणें केल्लेलें आसा. म्हटल्यार आमची श्रद्धा भावना जी आहा ती तेचेर आसा. आमकां तो तारुकूय शकता आनी मारूकूय शकता. आयज देव बोडगेश्वरा बरोबर आमी काणकेश्वर, खापरेश्वर, केरयेचो आजोबा, दूधसागरा वयलो आजोबा, कठमगळ दादा, चंद्रेश्वर भूतनाथ देव हेंचे कडेन सगळ्यां मागणी करता की देवा आमकां पाव आनी जाता तितले बेगीन हो पावस आमकां धाड. कित्याक हो पावस ना न्हू जाल्यार राजकारण्यांचें कांय वयचें ना, पॉलिटिकल पार्ट्यांचें कांय वयचें ना. शेतकरी बाबडो त्रासान पडटलो, ज्या शेतकऱ्या खातीर आमी अन्न खाता. आयज तो शेतकरी त्रासान पडटलो आनी त्या शेतकऱ्या खातीर आमी त्रासान पडटले. आमकांच पावस न्हू देवा, महाराष्ट्रान आनी कर्नाटकान सुद्दां जे लोक शेतां लायता तांकां हो पावस धाड. कित्याक तेंचेंय अन्न आमी खाता. कित्याक तेंचो भाजीपालो आमकां हांगासर येता आनी आमी तेंच्या अन्ना खातीर आमी सुद्दां ते हेचेर जिते आसा. सो आयज काळाची गरज आसा. आमी सगळ्यांनी मेळोन देवा कडेन मागणी करपाची. अति तिथे माती मत करूं नाका. राजकारणी आसतले तुमी तुमच्या घरा कडेन या देवा कडेन पांयां पडा, सांगणें करा देवा. कित्याक तो सगळी सुत्रां तेच्या हातीन आसा. तुमी असेंब्लीन बसो, तुमी मनीस, तो देव. सगळें कितें घडोवपाचें तो घडटलो जो मेरेन तेका शरण वयचें ना. कित्याक शरण वयचें ना म्हणटा तर तुमी वड कापल्यात, पिपळ कापल्यात, झाडां कापल्यात, देवांचो अपमान केला आनी तुमच्या कर्मा खातीर आमच्या भुरग्यांक हो त्रास नाका. गरमी सोसूंक जायना. एक म्हयनो आतां गेलो, ऑलमोस्ट जून गेलो. जुलायन जर पावस पडना परिस्थिती वायट येतली. मुर्मुगांवान 2 दीस जाले उदक ना आनी आयज साळावली डॅम सुकलोलो आसा. WRD मिनिस्टर आणि वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट म्हणटा कितें सांग, आमकां 10 दिसाचेच उदीक आहा म्हणून. जर 10 दिसाचें उदीक आहा जाल्यार त्या डिपार्टमेंटान बोडगेश्वराच्या पांया कडेन येवपाची गरज आसा. कित्याक तेचेच कडेन तो चमत्कार आसा जेणे करून हो पावस पडोंक शकता आनी आमी जिवंत उरपाक शकता. सगळ्यांकडे देवांकडे सांगणें करा. आमच्या देव दामोदरा कडेन जेन्ना प्लेग येयल्लो ते टायमार सांगणें केल्लें आनी आमी मागीर सोपतो केल्लो. तशीच परिस्थिती आयज येतली. सांगणें करा आपापल्या जागेकारांकडे. आमी जो मेरेन तांकां शरण वचना तो मेरेन आमकां ते माफ करचे ना. ही आयज आमकां तेणी शिक्षा दिलेली आहा. कसली शिक्षा? आमी झाडां काबार केली, शेतां पुल्ली, दोंगर काबार केले, झरे काबार केले, पर्यावरण नश्ट केले, आमी जनावरांक दुखयली, पशु पक्ष्यांक दुखयले. म्हणून आयज ही आमची परिस्थिती येयल्ली आहा. मागता सगळ्यांकडे सगळे जावन मेळोन होम हवन जागेकारांकडे येवन कुदेवाक सांगणें करा आनी सांगा देवाक मागणें करा आनी सांगा देवाक की देवा बेगीन पावस पडो म्हणून. देव बरें करूं. बोडगेश्वर देवळान येयल्लेले आनी आमी आयज देवा कडेन मागणी केला की हो पावस आमचो बळीराजा जो शेतकार आनी सगळ्या लोकांक हो पावस हो गरजेचो. आनी म्हाका एक उगडास आसा की आमी 3 की 4 वर्सां फाटीं दिपेशो आसलेलो, अनिल केरकर आसलेलो. आमी अशेंच एक फावट गाराणें घातलेले देवाक, देवा पावस हो पडोनी म्हणून. पावस नासलोलो 1 म्हयनो कंटिन्यू दिसताले. आनी मागीर तेच्या दुसऱ्या की तिसऱ्या दिसा पावस असो सगळे पावसान शेतां बितां भरली आनी आमची झरी बाय सगळे अशे भरलेले. आनी आतांय हांव देवा कडेन मागणी करता, देवा बोडगेश्वरा आमकां पावसाची गरज आसा. पावस बेगींतल्या बेगीन पडोनी आनी तुजो चमत्कार दाखय देव. देव बरें.